टीसीपी मिनिस्टर विजय सरदेसाय आशिल्लो आणि त्या टायमाचेर आमी कितलेशे अब्युजिंग वर्ड्स नाजाल्यार कितलेशे आमी अगेन्स्ट एज एन ओपोजिशन वापरलेले आणि ओपोजिशन म्हणून आमी काम केल्ले थंयसर. पूण तेन्ना विजय सरदेसायन जेंटलमॅन जावन रिवेंज पॉलिटिक्स त्या विशयाचेर केन्ना केले ना. पूण आयज चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक तर तुवें कंपेर केलो जाल्यार इजिली कळटा की आयज खंयच्या लेवलाचेर तांणी व्हरून दवरले आसा ते. होम मिनिस्टर एक बापूय कसो, होम मिनिस्टर ह्या जनतेचो सगळ्यांच्या प्रोटेक्शनाक लागून बापूय कसो. पूण आयज अशें दिसता की चीफ मिनिस्टर पुलिसांक वापर करतात. जेन्युअन पुलिसूय खूब जाण हांवें पळयले. आयज थोडे आमी सदांच पुलिसाचेर करता पूण जेन्युअन पुलिसूय हांवें पळयले. पूण आयज पुलिसांचो वापर करून आपलो सेफ्टी खातीर आनी आपले फॅमिलीची सेफ्टी खातीर पळयता हें कंप्लिटली रॉंग अशें म्हाका दिसता. आनी हांव हाजेर जरी तर तुमकां दिसता की हांव बँड जाला म्हणून, जाल्यार म्हाका तांच्यांनी 100 वाट्यांनी आनीक स्ट्रॉंग केल्लो आसात. आनी हांव लक्षांत घेयात, म्हाका कितलेय फावटी येवन हांगासर बसचें पडलें न्ही जाल्यार हांव बसपाक रेडी आसा. रामा काणकोणकर एकटो म्हणून ना, बॅन करचें पडटलें जाल्यार सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट आनी गोंयचे लोक वॉयस काडटा पळय तांकां बॅन करचें पडटलें. की हांव थकलेलो आसा इतल्यो केसीस घेवन, हांव थकलेलो आसा एडवोकेट काडून, हांव थकलेलो आसा बेल दवरून 10-20 हजाराची बेल दवरून. आतां हांवें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक मडगांवां म्हाका जेन्ना घेवन गेले तेन्ना हांवें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक स्वता सांगलें की तुमी मॅडम म्हाका भितरूच दवरात, कित्याक भायर सरलो उपरांत हांव परत उलयतलो. सो भितर दवरात, म्हाका कांयच तुमी हांव एक्चुली सरेंडर जालो कोर्टा कडेन की आनी कांय जायना म्हणून. आनी भितर रावनूच अनशनाक बसलो थंयसर. कित्याक आयज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जे कोण क्रिमिनल ना त्या मनशाक तर तूं क्रिमिनल करपाक सोदता, क्रिमिनल मायंड तयार करता. कित्याक इट इज नॉट अ जोक. आयज एक्चुली म्हाका दिसता, हांव खरेंच ओपनली सांगतात, ज्या लोकांक बारीक बारीक स्टेटमेंट केलेले म्हणून हांगासर हाडून घातलेले आसा पळय भितर, इतले टॉर्चर करिनाका तांकां. यू आर क्रिएटिंग क्रिमिनल्स. अशें करिनाकात. क्रिमिनल्स क्रिएट करिनाका तुमी, टॉर्चर करून क्रिमिनल्स क्रिएट करिनाकात. एक्चुली पळोवपाक गेले क्रिमिनल मायंडसेट तुमी तयार करतात. लोकांक एक्चुली पळोवपाक गेल्यार सारखे देशेचेर हाडपाक जाय. आज आसा ते हांव मिडिया खऱ्यांनीच तुमकां स्पेशली तुमकां हांव हांगासर जे तुमी कवर केले पळय थंयसर तांकां हांव तुमकां देव बरें कित्याक म्हणटा. कित्याक होच वॉयस जो आहा पळय लोकां कडेन तुमी पावयतात. अशे थोडेशे मिडिया चॅनल जे आसा जे जेन्युअनली लोकांचो विशय पावयता आनी कळटा. नाजाल्यार लक्षांत घेयात, नाजाल्यार एक्चुली पळोवपाक गेल्यार बाकीचे क्रिमिनलांक इन कॉर्डिनेशन विथ गव्हर्मेंट चलता आसतना इन्फॉर्मेशन पावता आनी ताका जेलींनी व्हरतात. सांगपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसता. आयज एक्चुली थोडे मिडिया जर्नलिस्ट आनी रिपोर्टर हांकां लागून गोंय थोडे वाटावल्ले आसात. हांव इतलेंच म्हणटा की हे वॉयस दामपाक प्रयत्न करतले. तुमच्या लागून आमी एक्टिविस्ट गरज पडली न्ही जाल्यार ह्या रिपोर्टरांक जर कितें केलें जाल्यार आमी उबे रावपाक रेडी आसतले. पूण केस जाली, चार्जशीट करतले आनी म्हाका जेन्ना बिजी दवरपाक जाय पळय तेन्ना नोटीस काडटले आनी कोर्टान आपयतले. ही परंपरा, ही प्रोसेस म्हाका बंद करपाक जाय. परिस्थिती अशी येतली, जे तुका सांगता, परिस्थिती अशी येतली, बेल बील कांय ना, डायरेक्ट जेल. सगळे लोक एकठांय येतले आनी तुमकां जेल कमी पडटली. लक्षांत घेयात, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जेल कमी पडटली. बरे मनीस भायर सरले काय जेल कमी पडटली, इतलें हांव सांगूंक सोदता तुमकां.